Beskoracia mundira anudan beton soruya Iso aito amci porbiso no vegit rotsun kabuya Survapce tale dai koru soto sarula soruya Koshin borunam chikasa Nevapor vikmoiman nirontorituya Alleluia, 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 Alleluia. Pogal Baba Bernino, आयज आमचे मदीं आसा फादर एल्विस कुदीन. पयलीच फावट आमचे इगोर्जेन पवित्र मिसाचें बलिदान तो भेटयतलो. नवोच यादनीक जाला आमच्याच गांवचो कुरिलो वाड्यांतलो. जुनाचे 29 तारखेर ताचें ऑर्डिनासांव जालें आनी आयज ताका आमचे मदीं पवित्र मीस समारंभूक आमी ताका घेवंक खुशाल. आयच्या मिसार इंतेसांव आसात तीं बोमोट सायबिणीच्या मानाक हे फेस्ताचें इंतेसांव. तशेंच आर्गनच्या मनान मीस दिला फिलिपिना फ्रांसिस्का मार्टिन्स, आयज ताचो जल्माचो दीस. आनी दुसरें इंतेसांव आर्गांचे बेनवेल फ्रँको डायस जल्माचो दीस. तांच्या जिविताच्या देण्या पासून देवाक आर्गां दिवया आनी तांचे पासून मागुया. तेच भशेन आयज मागूंक लायला तेवतोन फेर्नांदीस ताचो जल्माचो दीस. मिगेल फेर्नांदीस ताका बरी भलायकी. मास्टर शेफ ताका निकतेंच व्हडलें ऑपरेशन केलां, आतां तो सारको बरो जावंक मागुया. मारियझीन फेर्नांदीस ही आमची भयण पिडेंत आसा, तिचे पासून मागुया. आनी तेच भशेन आमचो आदलो विगार फादर ब्रीट फुर्ताद तोवूय दुयेंत आसा, हॉस्पिटलांत आसा, ताकाय आमच्या मागण्यांत दवरुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमचे फिरगोजेंत बोमोर्त सायबिणीची परब. आयची परब ओत्मीक वाटेन समारंभूंक आमी 9 दीस पवित्र मीस समारंभून देवाच्या उतराच्या आदारान ओत्मीक तयारी केल्या. आयज परबेच्या दिसा सेवा धर्माचो विशय आसा. सायबिणी पोरी जिविताक आनी मोरनाक बोरवाशान फुडो करुया. कोंफ्राऱ्याची आस्कारीन बोमोर्त सायबीण. बोमोर्त म्हणल्यार बरें मोरण. जिवीत आनी मोरण देवाचे हुकुमेन घडटा. जिवीत आमकां कुशालकायेचो खीण. जिवितांत कोश्ट, संतोष, आडकोडी, कुरीस आदी आसताच. तेच परी आमच्या मोरणाचो दीस आमी कोणूच नकळो. मोरण येता तेन्ना घरचीं आनी इश्टां दुखींत पडटात आनी निराशी पासून जातात. आमची आस्कारीण आमकां बोरवोशाचो फुलेर. तिचे परी आमी जिविताक आनी मोरनाक फुडो करूंक बोरवाशान बोल्लोली जावंक आमकां ह्या मिसांत कृपा मागुया. कोश्ट, संकोश्ट, आटेविटे आमच्या जिवितांत आसाच. आनी असल्या वेळार जायते पावटी
आमचो बोरवांचो हल्ला आमी देवाचेर दुबावल्या आमी एकामेकाक सांगात दिवना तर या आनी दुसऱ्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी कोणती बरीत काळीस घेवन मोडुया हांव पातकी सोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो वद उपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांगवार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोद पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. प्रार्थुया आयचे हे मीस हांव भेटयता सगळ्या माजोड्डेच्या फामिला खातीर भोव मोर सायबिनीन तुमचेर सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं सोद पोदवेदारा देवा भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केलाय देखून आमी संतोसता हे मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी सोर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजें सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक
आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. तो आपल्या दाका मोळ्याचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं मोचें गीत. एका भोव पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोळो आसलो. ताणें तो खणलो आनी गुंडेबा काडून नितळ केलो आनी थंय उत्तम दाकवेडी लायल्यो. तांचे मोदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोळंबी तयार केली. ताका दाको सातल्यो म्हूण तो आशेन रावतालो. पूण जाल्यो त्यो रानवटी दाखो. तर आतां जेरुसल्यांत रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशांनो, मोशे आनी मोशा दाका मोळ्या मोदें नीत करात म्हूण मागता. मोशा दाका मोळ्याक आनी कितें मोशान करूंक जातालें आनी तें हांवें करिनासतना रावलां. तो म्हाका दाको दितलो म्हूण रावतालो. तर ताणें म्हाका रानवट दाको कित्याक म्हूण दिल्यो? बरें आतां मोशा दाका मोळ्याक हांव कितें करूंक वेतां तें सांगतां. हांव ताचो आडो मोडटलों आनी ताका खावन नाच करतलों. तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गां मोडून उडयतलो आनी सगलीं तो पांयां तळा माडयतलीं. तो भेंडिनासतना आनी खोडिनासतना हांव तो पाड जावंक सोडटलों आनी थंय जिलकुटां जातलीं आनी कांटे कुटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलों. होय, इस्रायलाचें घोराणें होच तो दोलबाराच्या सर्वेस्पराचो दाका मोडो. आनी जुदाची मनशां म्हणल्यार ताचे ओपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो, मेळ्ळें विक्रायलोलें रगत. प्रमाणीकपणाक रावतालो, मेळ्ळ्यो फकत उयेली बोबू. देवाचें उतरें. देवाचे गोड उपकार. आमचो जबाब. इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. आनीकदा म्हणया, इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. इजिप्टांतली उमटून एक दाक वेळ तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फाटे दर्या पर्यंत पावले. नदी पर्यंत विस्तारल्यो तिच्यो आंखऱ्यो. जबाब. इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयले. वाटेर वेता तितलीं हात घालून दाखो काडटात. रानदुकर पळे कसो दुस्पट करतात. शेतांतलीं सावां तिचो पालो नाश करतात. जबाब. इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. दोलबारांच्या सर्वेस्परा, आमी प्रार्थून मागता. आमचे शीं परतून ये. स्वर्गार्थां नदर मार. हे तुजे दाखवेलीक कितें जालां तें पडूंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाखवेलीक बाळगून सांबाळ. जबाब. इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. आनी कदींच तुजे सोरशिल्लीं आमकां कोड सोरून बेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वळखतले. दोलबारांच्या सर्वेस्परा, आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोळाचो पोरसूळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. जबाब. इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोडो. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोली चिटींतले वाचो. बाबा भयणीनो, कसलेच उस्के काडू नाकात. पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो
सदांच देवाक उक्त्यो करात आनी आम्हा मनशांची जाणवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मोना क्रिस्ता जेजू सवे राखतली. शेकी बाबा भयणीनो, कितें खरें मानाचें प्रमाणीक निर्मोळ अपुरबायेचें किर्तिवंत गुणेस्त श्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत घडोवयात. कितेंय तुमी म्हजे कडलें शिकल्यात वो घेतलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमचे सोवे आसतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Słowiak solizo, słowiak solizo, słowiak solizo, słowiak solizo. Aki powiedzoba, i kudzolosła. Słowiak dosi poda, i co je potrata. Słowiak solizo, słowiak solizo, słowiak solizo, słowiak solizo. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजूच्या कुर्साशी ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लिओफासाची पोतीण मारिया आनी मागदलेनाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक आसतल्या मोगाच्या शिसाक पळयोवन जेजून आवयक म्हळें, ओस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसांक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयचो विशय जावन आसा मारिये भाशेन जिविताक आनी मोरनाक बोरवांच्यान फुडो करुया. आनी ह्या विशयाचेर खोलायेन नियाल करून आमकां एक गोडणी फायद्याची जातली. जियाना बेरेता मोला ही एक इटालिया गांवची ओस्तोरी आनी दोतोर. कुटुंबांत कुशालकाय जियेताली. बाबार्थी ओस्तोरी उदारपणान दुसऱ्यांक आदार करताली आनी तांच्या लोग्नीक जिवितांत देवान तांकां तेगा भुरग्यांचे देणे फावो केले. 1961 ह्या वर्सा ती परतून आवयपणाच्या बेसार आसली. हें तिचें चवथें भुरगें आसलें. पूण दुसऱ्या म्हयन्यान चलतना तिच्या कुडींत खूब दूख आनी खोश ती अणभवूंक लागली. आनी दोतोरान तिका तपासल्या उपरांत तिका ट्युमर आसा म्हूण गमन आयलें. मागीर दोतोरान तिका 3 चॉयसीस दवरल्यो. पयली म्हळ्यार गोरबाट करप, जाचे वरवीं तिचें जिवीत वाचतलें आनी फुडाराक भुरगीं जातलीं. दुसरो म्हळ्यार आख्खो तिचो कुजवाच काडप आनी ह्या वरवीं फुडाराक आनी भुरगीं जावचीं नात. तिसरें म्हळ्यार फकत ट्युमरूच काडप, जाचे वरवीं भुरगो साल्वार जातलो पूण तिचो जीव संकोश्टान पडटलो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, तिणें तिसरें चॉयस विंचून काडलो. आपलें जिवीत रिस्कार घालून भुरग्याचो जीव साल्वार करूंक सोदताली. In fact, she was willing to give her own life
in order to save the life of a child. दोतोरा लागीं मागताली आपणाचो जीव न्हय बगोर भुरग्याचो जिवीत साल्वार कोर म्हूण. मागण्या वरवीं आनी भावार्थान येतेल्या तुफानाक फुडो करूंक ती देवा लागीं मागताली. दोतोरांनी जायते प्रयत्न केलो तिचो आनी तिच्या भुरग्याचो जीव साल्वार करूंक. भुरग्याक जल्म दिल्या उपरांत एका सुमानांत अब्रिलाचे 28वेर 1962 ह्या वर्सा ती सोंपली. जुआंव पॉल दुसरो तेन्नाचो पाप सायबान तिका भोक्तीपणाचो मान फावो केलो आनी शेकी मायेच्या 16वेर 2004 ह्या वर्साक तिका आल्ताराचो मान फावो केलो. तिणें जिविताक आनी मोरनाक देवाचेर पातयेवन अदीक करून पवित्र संस्कारांत आसलोल्या जेजूक क्रिस्त प्रसादा वरवीं शेवून तिणें बोरवांशान मोरनाक फुडो केलो. एक सादी आवय पूण तरी पूण एक बोरवाशाची आनी देवीक मोगाची आवय ती जाली. असलीच आवय आयज जेजू आमकां शुभ वर्तमानांत आमकां फावो करता जेन्ना तो म्हणटा ही तुजी आवय, जाची आमी आयज परब व्हडा दोबाज्यान आमी मनयता. बो मोर्त सायबिणीक ह्या नांवान आमी आयज तिका उलो करता. कोश्टांत पिडेंत आळकोडींत भिरांती विणें फुडो करूंक तिचो आदार मागूंक आमी हांगासर आयल्या. तर ही आवय आमकां कितें शिकयता काय? पयले सुवातेर सगल्या परिस्थितींनी सगल्या घडयेक देवाची कशी करतली आवय. जेन्ना गाब्रिएल दुतान तिका देवाच्या पुताची आवय जावची आसा म्हूण खबर दिली तेन्ना तिचें मन घुस्पले जायत. कोण तिचें उतर सोतमानतालो आसलो? एक आंकवार चोली गोरबे जावप म्हळ्यार कायद्या पोरमणे फातरांचें मरण फावो आसलें. जुजे पासून भिरांतीन तिका सोडूंक दिवंक येवजितालो. पूण हे सगळे जाणा जावनूय मारिया मायन देवाचेर बावाक धरून तिणें म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमणे. आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी घुस्पा गोंदळाक आमी सांपडटा तेन्ना जायते फावटी आमी देवाची कशी करूंक आमी फाटीं सरता, आमी भियेता, देवाचेर आमी गुणगुणटा. सूख येवन दूख येवन मरण येवन पिडा येवन सगल्या घडीतांनी मारये भाशेन आमी देवाचे कुशेक ओयकार दिवया. जेजूच्या जिवितांत आमी पळयल्यार जेजून हेंच केलें. जेन्ना ताणें म्हणलें, सायबा तुजी कुशी आसा जाल्यार म्हजे वेलें हें पात्र पयस वत. तरी पूण म्हजी कुशी न्हय पूण तुजीच कुशी जावं दी. दुसरे सुवातेर मारिया सुबापणी आपलें जिवीत जियेली, लायफ इन फुलनस. जायते फावटी जेन्ना आमी आंकवार मारयेक पळयता तेन्ना आमी तिका दुखेस्तावय, चिंतेस्तावय, कोश्टोतोली आवय कशें आमी पळयता. पूण खरेपणी मारिया जावन आसली खुशालकायेची आवय. खुशालकायेन ती बोल्लोली. आपल्या पुताच्या उतरा वरवीं आनी देवाच्या उतरा वरवीं ती खुशालकाय आपल्या जिवितांत तिणें अणभवली. देखीक जेन्ना एलिझाबेथीचे बेटेक ती गेली, दोंगरावेली वाड चडून तिका पुरो जालें. तरी पूण देवाचें उतर वाचून खुशालकायेन ती देवाक दिनवासता आनी म्हणटा, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. जायत्या फावटी आमच्या जिवितांत कोश्ट दूख येता तेन्ना आमी थांबोनासतना रडटा. आमी देवाक विचारता, असलें मरण कित्याक आमकां फावो केला, असली पिडा कित्याक आमकां धाडल्या. मोगाच्या बाबा भयणीनो, थोडीं वर्सां फाटीं जेन्ना हांव सिमिनारींत आसलोलो तेन्ना एक दीस हांव शांती आवेदना लोतोली सायकल घेवन बेटेक गेलो. एक दीस दर सुमानांत आमी भायर बेटेक वेतेल्या आनी थंयसर हांवें एक ओस्तोरी पळयली. जोरी तर तिका काकराची पिडा जाली खरी पूण ती खुशाल आसली आनी ती म्हाका म्हणटाली, ब्रदर देवाचें उतर म्हाका घोटाय दिता. खुशालकायेन आनी देवाक दिनवासून हांव ह्या दुयेंसाक फुडो करता. मोगाच्या बाबा भयणीनो,
तर आमी देवाक शीण करचे बदलेक दर एक वेळार आमी कुशाल आसूंक गरज, अदीक करून ओत्मीक वाटेन कुशाल आसूंक. कुडीचें दूख, कुडीचें कोश्ट आसाच, पूण मोनाचें कुशालकाय आसूंक भोव गरजेचें. तिसरे सुवातेर काळजीदार बोरवांशाची आवय. खुर्सामुळी तिका आमी दुखेस्त आवय कशी पळयता. आपल्या पुताच्या मरणाक ती काळजीदारपणान फुडो करता. दुबाबावेरीत आवय कशी तिका जाय तें दूख भोगले जायत, पूण देवाचेर पातयेवन आनी आपल्या पुताच्या उतराचेर बोरवांचो धरून ती ह्या मरणाक फुडो करता. भोव करून आपल्या पुताच्या कोश्टान ती वांटो घेता आनी आपल्या आसन्यांतल्यान जेजूक ती गोटाय, बळ आनी सांगात दिता. आमच्या सरभोंवतणी जायतीं जाण आसात जे पिडेंत आसता, जी कोश्टवतात, जी जाणटी आसात, जी तांकां चलोवंक जायना, भोवंक जायना, अंतरुळार आसता. ह्या वेळार तांचो सांगात करतलो कोणूच ना. आयज समाजांत लोक पिडेंत लागून न्हय, पूण एकसूरपणांत लागून मरतात. तांचे जिवितांत कोश्ट, दूख भोगतले कोणूच ना. आयज लोक कितले भोव दूख ती अणभवतात आनी इतले दूख अणभवूंक कोणाक शेअर करिनासतना आपलेच कडेन धरून एके भाशेन निराशीपणानूच ती मरतात. आमी मारये भाशेन जिवितांत आमी बोरवांचो दिवंक जाता, आमच्या आसन्यांतल्यान तांचो मोग करूंक. जायतीं जाण आमची भाव भयणां आसात, भोव करून आमच्या कुटुंबांत जे जाणटे आवय बापायची मोग करतात, सेवा करतात, कोण नासलेल्यांची सेवा करतात. खरेंच शाबासकी तांकां. आमच्यो जायत्यो माद्री भयण्यो आसात जे ह्या लोकां पासून वावुरतात, तांकां बरें शांत मरणूय फावो करतात. शांती आवेदना भाशेन जायत्यो असल्यो जाग्यो आनी जायत्यो असल्यो लोक आसतल्यो ज्यो ह्या कोश्टवतल्या पिडेंत लोकांक पावतात. आमच्या जिवितांत कोश्ट, दूख आसाच. आमकां दर एकल्याक मरण एक ना एक दीस फावो जातले. आमचेर भिरांत येता, तुडतुरो सुट्टा तेन्ना मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी देवाचेर पातयेवंक गरज. कित्याक देव आपले बळ आनी बोरवांचो आमकां दिता. आयच्या देवाच्या उतरांत भाग्यवंत पावलू फिलिपकारांक बरोवन म्हणटा, पयले सुवातेर कसले हुस्के काडू नाकात, दास्ती काडिनाकात. जायते फावटी जेन्ना आमी फाल्यांचे हुस्के काडटा तेन्ना एके भाशेन आमी आयचो दीस बरे भाशेन जिवंक पावनात. हुस्के काडचे बदलेक भाग्यवंत पावलू आमकां सांगता, दर एक दीस देवाचेर पातयात, दर एक दीस देवाचेर पातयेवन फुडो करात. जेजूनय हेंच केलें. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 6व्या आवेस्वरांत तो म्हणटा, फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्के काडू नाकात, फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. दुसरे सुवातेर भाग्यवंत पावलू म्हणटा, तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करूंक आनी आर्गां दिवंक तुमच्यो गरजो देवाक उक्त्यो करात. मरणांत, पिडेंत, कोश्टांत आमी मागण्यांत वेळ सारून सगळ्यो आमच्यो गरजो आमी देवाक उक्त्यो करूंक गरज. आमच्या गोंयांत एक बरी परंपरा आसा. कोणूय मेलो जाल्यार तांच्या घरांत आमी वचून तेच मागणें करता. बरी सुय ती. ह्या वरवीं आमी त्या लोकांक बुजवण दिता. तेच परी कोण मरणाचे तोणीर आसा तांकां पिडेस्तांची माखणी दिवन ओत्मीक गोटाय आनी बळ आमी तांकां मेळून घेता. तर पिडेंत आनी मरणाचे भिरांत येता तेन्ना मागण्या वरवीं आमी बोरवांशान फुडो करुया. आनी तिसरे सुवातेर भाग्यवंत पावलू म्हणटा, आमा मनशाचे जानवायन आटापूंक जायना, ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां जेजू क्रिस्ता सोबे राखतली. फुडल्या जिवितांत कितें आमकां रावता तें आमकां खबर ना. कसलें मरण आमकां फावो जातलें, कसले कोश्ट आमचेर येतले हेंय आमकां खबर ना. पूण जो कोण देवाचेर विस्वास दवरता, मागण्यांतल्यान देवाचेर विस्वास दवरता, तो आपल्या जिवितांत क्रिस्ताची शांती अणभवता. जायते फावटी इतले कोश्ट, इतले दूख आसून पासून
देवाची शांती अनुभवतली मनशां आसात मेल्या उपरांतूय तांच्या जिवितांत तांच्या कुटुंबांत आमी देवाची शांती पळयता जेजूची शांती आमी अणभवूंक जाय मारी आमचे मायन मारी आमचे मायन तिच्या जिवितांत देवाच्या उतरा वरवीं चल्ली आनी देवाच्या उतरा वरवीं मागण्यांतल्यान ती देवाची खुशी केली सगल्या कोश्टामध्ये देवाची खुशी करून आनी कोश्टा आडकोळी मध्ये मागण्यांतल्यान देवाची खुशी करून तिचे पयण ह्या संवसारांत सोंपल्या उपरांत देवान तिका कुडी ओत्म्या सयत स्वर्गार उबारून व्हेली तिचे भाशेन जिविताक आनी मरणाक देवाच्या उतराच्या आदारान फुडो करूंक आमी प्रयत्न करुया थोड्याच वेळान जेजू ह्या आल्तारार उंड्याच्या रुपान येतलो जाणें म्हणलें पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जीव आसतलो ह्याच जेजूच्या उतराचेर बोरवांचो धरून आमकां ओत्मीक घोटायेन धरून जिविताक आनी मरणाक मारये भाशेन बोरवांच्यान फुडो करूंक आमकां दर एकल्याक ह्या मिसा बेटींत कृपा आनी बळ मागुया सगळीं उबी रावया आनी बाबाताची स्वता ह्या वेळार आमी परगोटुया सोत मानता देवाक सोत पोदवेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभोवलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पोदवेदाराक देवा बापाच्या उजव्याक बसला जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एककार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन ह्या वेळार आमच्या काळजांतले आवडे आनी आमच्यो गरजो देवा मुखार घालुया पवित्र सुबेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचे मिसांव मनांत दवरून आपले जिविताचे देखींतल्यान शुभ वर्तमानाचे गवाय जावंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया विस्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे आमच्या सरकारान पोरजे सोवे शांती वस्ता तसल्यो सवलत्यो घडून हाडूंक आनी पोरशे मदें निजाचो एकवट सांबाळूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया विस्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे कोविड पिडेक लागून पिडेंत आसलोल्यांक भलायकी मेलोल्यांक सासणाचें सूख दुखेस्तांक बुजवण आनी हे मरणादीक पिडयेचेर ताबो दवरूंक वावर करतेल्यांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया विस्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे बोमोड सायबिणीची परब करूंक बोमोड सायबिणीच्या कॉन्फ्राऱ्याच्या वांगड्यांनी आदार दिला तांकां कुडी ओत्म्याच्या सुबाद देण्यांनी बोल्ल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया विस्वासान मागतां बापा आमकां दोयेन आयकून घे आमचे आस्कारिनी बोमोड सायबिणीचे देखीन आनी विनवणेन आमचो खरो भावार्थ
तीर जावं म्हूण आनी हो बोवार्थ ओ क्रिस्ती लोकांक आमी पोरगोटूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Isasalamat tau Bapa, angkang doyen ay kunge. बोव मोगाळ बापा तूच आमचो दोनी आनी रोचणार ह्या संवसारांत तुजे खुशी पोरमोणे आमी चलोवंक आमकां करपा दी आनी ल्हानविकायेन केल्ली ही मागणी तूं दोयेन आयक ही आमी मागतां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. Medone velar git kyoya number C4 C3. Amchi sobli goti chita, amchi sobli goti duka, amchi aure, amchi kaza, edukas be doi dao donya, tujhe biti bori sobe, zavu kami udiace curche, doce samu soriace teme, et scot coti tamce aule, tuce piti puri sobe, zavu kami udiace curche, doce samu soriace teme, et scot coti tamce aule. म्हज्या बाबा भणीनो मोजे आनी तुमचे बलिदान सोदपोत बेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाती पवित्र सुरीच्या देवा सर्वेस्वर मानून घेवं. कोणवळ्या बापा बागिवंत आंकवार मारे देवाचे मातेचो उगडास करूं आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता तांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सोर्गींचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानवशी कर तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा भोव पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मारयेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाकाणटा शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी वेजमिता सोर काळी मनशाताय कितली ओप्रिमीत तुजी दोयाळाय तुजे ल्हान वीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाल्ली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाकाणटा स्वर्गार तांचे वाकाणेक आमचे ताळे मेळूं आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Soy
बापा खरोच तूं पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशीन कोश्ट मोरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात बाबार्थाचो घोटपोर गोटुया Soumia Gesù aviodo cada Ali clausit vernieta Igles vati tu voi covane su Amico sceloro urguta बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे शागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवान सुसे भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान सुसेवाज भाग्यवान फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ह्या सगल्या भक्ता बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपूर बेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून घेवं नाका पूण वायटांतली आमकां दी
सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी धोरवांशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे असून एकामेकाक मोगान शांती दियात Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयाच्या जोणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली गीत घेऊया नंबर D30. D30. Mojima sukoreka, zakumpolea korsa, karza tumcha labriata, bagoyat pocharota, amci kari sotreka, Jesu tu kayaureta, tuji vat poloitasa, duka keu koshisata, amci kari sotreka, Jesu tu kayaureta, tuji vat poloitasa, duka keu koshisata. Sokon voce mascata, rogot voce pieta, domo ce soverauta, amuita cia sagata, anunce cari sotreca, Jesu tu kayaureta, tuji vat poloitasa, duka keu koshisata, amci kari sotreka, Jesu tu kayaureta, tuji vat
रातुया सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा भाग्यवंत अंकवार मरिये देवाचे मातयेचे उगडासाक आमी तुका भेटयल्या त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसवण दिलें. ह्या पोसवणाचे गोटायेन आमची माय वरवीं तुजी खुशी पाडूं. स्वर्गार तुजी सासनाची सोडवण बगूंक आमी तयार जावं. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बोमोट सायबिणीचें फेस्त आयज ह्या फेस्ता सुमयार आमी आमच्या फिरगोजींतल्या सगल्या फिरगोजकारांक हें बरें फेस्त आमी आवडयता, खुशाल बरी जावं आनी सायबीण मांयचे मजतीन आमकां सगल्यांक बरी भलायकेन सांबाळूं आनी आशिर्वादान भरूं. आमी आमचे वेदीचेर आसलेल्या यादनिकांक सांगाता घेवन तुमकां ही परबी दिता. फेस्त करूंक बोमोट सायबिणीच्या कॉन्फ्रारियाच्या प्रेसिडेंट आनी मेंबर आसात तांकां आमी दिनवासता. फेस्ताचो सगलो कारभार तांणी आपणाचेर घेतलो आनी सगलें वेवस्थीतपणी जाता ते भाशेन करूंक ते वावुरले. तांकां आमचे दिनवास. नोवेनाच्या दिसांनी आल्तार नेटोवंक, फुलां घालूंक आनी दुसरो हो वावर साकिस्तींतलो सगलो पळोवपाक लुड्स, वेलनी आनी सर्विता वाज आनी पियेदाद आनी जायतो आदार दिला. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचो साकिस्तांव पिडेंत आसलेल्यान सगलो वावर नोवेनाच्या दिसांनी आयज नाजरेत ह्या आमच्या भावान व्हडी हुशारकायेन आनी फिकिरीन बरे तरेन केला. ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. इवलीन, रिझेल आनी रोशन तांणी आमकां मिसांत बरे भाशेन वांटो घेवंक गायना आनी वाजोवप केलें. तांकांय आमचे दिनवास. आयज फेस्ताच्या दिसा तुमकां पयलें सांगलां ते भाशेन फादर एल्वीस गुदीन आयज आमचो गांवचो भाव. ताचे माजोड्याचे फिरगोजेन तें पयलेंच मीस. ताका आमी येवकार दिला आनी काळजांतान ताका आमी दिनवासता. बरे भाशेन मिसाची समोरमणी केली आनी हुशारकायेन देवाचें उतर परगट केलें. फादर एल्वीस नावेली फिरगोजेन कूर कसो वावुरता आनी जायत्या गुणांनी देवान ताका भरला. ह्या गुणां वरवीं ताचें मुणयारपण अदीक परसडूंक आमी आशेता आनी फादर एल्विसाचेर सायबीण मांयची बेसांव मागता. फादर एल्विसाक आयज आमी ताचें ऑर्डिनेशन जालें त्या दिसाक आमी जायतो प्रोग्राम मांडून हाडलेलो. पूण हे लॉकडावन, कोवीड-19 हे परिस्थितीक लागून कांय करूंक मेळ्ळें ना. तांचें ऑर्डिनन्सांवूय बीन पोस्टपोन जालें. जें आब्रिलांक जावपाचें आसलें तें मागीर जुनांत जालें 29 तारखेर आनी तें सारकें प्रायवेट सेलेब्रेशन कशें जालें. पूण आयज तो आमचे मदीं आसा आनी हे पासून आमी देवाक दिनवासता. फादर एल्विसा लागीं मागता मातशें हांगासर फुडें येवपाक. आमी एक ल्हान सत्कार करूंक सोदता. आमचो मॉडरेटर, पॅरिश पास्टरल कावन्सिलाचो मॉडरेटर जॉन, ताच्या हातांत एक फुलांचो तुरो आनी एक ल्हान भेट दितलो. ती तुवें स्विकारची म्हूण मागता.
प्रितीच्या भयणी भावानो हांवूय हे संदी घेता तुमकां सगल्यांक काळजांत लावन देव बरें करूं म्हणून म्हजें ऑर्डिनेशन कोणाक येवंक मेळोंक ना पूण म्हाका दिसता तुमच्या मागण्यांनी हांव सदांच आसलो देखून सो तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी पादिगाराक म्हाका ही संदी तुमचे पासत हें मीस भेटोवंक म्हाका फावो केल्या खातीर ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा सायबीण माय तुमचेर आनी तुमच्या फामिलाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालो सोद पोदवेदार देवा भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेचे शेकाय आमकां फावो केलाय देखून आमी संतोसता हे मोगाळ आवयचे विनोदीन ह्या संवसारांत सोर वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय ही आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सगळे आसूं आनी सोद पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे बरोबर गीत घेऊया नंबर T55 Solo